Power Minister Sudhin Dhavlikar on Wednesday condemned the Goa Congress Party for opposing double tracking issue, stating that it was the Congress at the centre who had allowed the coal transportation project to happen in the first place in Goa. He said that the DPR was introduced by the Central Congress in 2008 or 2009. पहिली म्हणजे हांव काँग्रेसचो निषेध करता, इतर पार्टीचो निषेध करता आनी हो DPR केन्ना केल्लो तो पळया डबल ट्रॅक. हो DPR जो जाला तो काँग्रेसीच्या राज्यांत सेंट्रला जेन्ना काँग्रेस आशिल्ली तेन्ना हो DPR जालो आनी जेन्ना हे गोश्टी त्या वेळार जाल्या. आतां हे बोवाळ कितें जाता, त्या वेळार तांचे मुख्यमंत्री आशिल्ले, त्या वेळार तांचो प्रायम मिनिस्टर आशिल्ले, तांकां एकट्याकूय खबर नाशिल्लें तेन्ना हे बोवाळ घालपाक जाय म्हणून. आनी तेन्ना ह्यो गोश्टी DPR करतना तांकां तें लक्षांत येवना. नंबर 1 इतलेंच न्हय, काल तांणी कितें आनी एक गोश्ट कितें केल्या, माननीय पंतप्रधानांच्या आवयचेर उलयल्या कितें कितें. हें बरोबर न्हय न्ही. आवय ही आपली पयली गुरू आसता. आमी मानता प्रत्येक आवय ही आपली पयली गुरू आनी तिचो इन्सल्ट करप हें कितपत येवन हें लक्षांत येता. काँग्रेस इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दॅट. सर काँग्रेस रिस्पॉन्सिबल आहे का? एक तुका सांगता, DPR कोणी चालू केल्लो? DPR कोणी? तुका कोंकणी कळटा, तूं वाचता काय ना? तूं ठरय कोण रिस्पॉन्सिबल आसा. DPR करता आसतना हें लक्षांत हाडपाक जाय आशिल्लें. हें DPR सगळें हें जातकीर हांव जेन्ना रेल्वे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना सुद्दां ह्यो गोश्टी त्या आशिल्ल्यो. खंयच्या वर्सा DPR जाल्लो? DPR म्हजे म्हायती प्रमाण 2008-9 म्हाका जी म्हायती आसा तेजे ताजे पयलीं केन्ना जालो तो पळया. तुम्ही मिनिस्टर आसले तर तेन्ना? हय, आनी ताजे पयलीं कोंकण रेल्वे ह्याच लोकांनी ओपोज केल्लो. आज हेच लोक कोंकण रेल्वेन बसून हांगा वता, खंय वता? मुंबय. सो तुमी डबल डेकर जाल्यार बरें म्हणटा काय वायट म्हणटा? हांवें तुका स्पश्ट सांगलें, जे लोक आंदोलन करता तांचीच करता. Like, subscribe, and get notified.